सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. मार्कासो शुभवर्तमान अवस्वर्धा आणि वळ 17 ते 31 पर्यंत. Mark chapter 10 and verses 17 to 31. गुरेस्त तरणाटो. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशीं धांवन आयलो आनी ताच्या पांयां सरशीं दिंबी घालन ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बऱ्या मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणल्यार एकलोच देव. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय. जिवेशी मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, सोरिनाका, फोर्साक सांगिनाका, लुकसाण करिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, हें सगळें म्हज्या भुरगेपणांतावनूच हांव पाळन आयलां. तो जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट फाटीं काडी नासतना म्हळें, तुवें करी जाल्यार एक काम मात्र बाकी आसा. वोसो तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो धुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून ताचें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो फाटीं गेलो, कित्याक ताका यथेश्ट आस्त बदीक आसलें. तो आपले भोंवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो, गुरेस्तांक देवाच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट मारतले. ताचीं उतरां आयकून शिस्त टक्क जालें. पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें, भुरग्यांनो, देवाच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट. एक खरें पुणी सुवेच्या बिड्यांतल्यान पाशात जायत तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत तितले ससारायन रिगासोना. हें आयकून ते आनीक चड अजाप जालें. आनी तशें जाल्यार कोण बाचाव जायत म्हूण एकामेका ते म्हणाले. तो जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य, पूण देवाक न्हय. देवाक सर संगती साध्य. तितल्यार पेद्रून म्हळें, आमी पळय सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. ताका जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, कोणी म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपलें घरदार, आवय बापायक, भावा भयणीक, भुरग्यां बाळांक भुंयबाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां, भाव भयणी, आवय भुरगीं भुंयबाट जोडून घेतलो. सांगातास धगधनी ताका सूख आशिना आनी मुखल्या काळांत ताका ससनाचें जिवीत मेळटलें. पूण साबार जण जे पयले आसात ते निमाणे जातले आनी जे निमाणे आसात ते पयले जातले. देवाचें उतर हें. एक खरें पुणी सुवेच्या बिड्यांतल्यान पाशार जायत तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत तितले ससारायन रिगासोना. देखूनच भाव भयणीनो, संवसारांत जीवन आसचें आमी सर्गीची ग्रेस्तकाय जोडूंक खुशी व्हरया. कित्याक देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां आज उलो दिता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत वर्स 6 आनी वळ 19. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 19 कितें म्हणटा? संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाका. संवसारांत तुमी दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कन्ना घाल नागयतात. पूण दिरवी पुंजया सरगार थंय कलम मांडाना कीड खायना आनी सोर कन्ना घाल नागयनात. आमी खंयची दिरवी पुंजयता म्हणल्यार आमकां विचारया. संवसारांत जिवनचें आव्हान तूं आमी खंयची दिरवी पुंजोवन आसा. संवसारांत दिरवी पुंजयता जाल्यार कितें जाता? कलम म्हणटा, कीड खाता आनी सोर कन्ना घाल नागयतात. पूण सरगार पुंजयल्ली दिरवी कीड खायना, कलम मांडना, ह्या खंयचोय सोर येवन सोरिना. देखून भाव भयणीनो, आज ही सर्गीची दिरवी तुवें आनी हांवें आमी पुंजयचे तर आमकां जायचे. आतां हर एक काम करूंक तुका आनी म्हाका कितें गरजेचें? खंयचेंय काम करूंक कितें गरजेचें? जानवाय. देवाचें उतर हांवें दिसलें जाल्यार म्हाका कितें गरज?
हांगा गायन करचें जाल्यार कितें कर तें संगीत खेळाचें जाल्यार कितें कर हांगासर बेगीन कान सुडाळ आनी स्पश्ट तरान तें देवाचें उतर वासीचें जाल्यार कितें कर हर एक काम करूंक तुमी रांदीचे जाल्यार तुमी खंयच्या बिल्डिंगाचें काम करीचे जाल्यार हर एकाक जाय पूण सर्गींची दिरवी पुंजोवंक जाय तुका संवसारची जानवाय न्ही सर्गींची दिरवी पुंजोवंक तुका आनी म्हाका आमकां जाय सर्गींची जानवाय देखून आयच्या पयल्या वचपान आमी आयकुया जानवाच्या बुकांत वचपार 7:7-11 कितें चड गरजेचें म्हणलें समजून घेवया जानवाचो बुका वचपार 7:7-11 जानवाय देवाचे देणे कोणाचे देणे जानवाय खंय तावन येता सिराकाच्या बुकांत वचपार 1:1 सिराक चॅप्टर 1 and verse 1 ही जानवाय म्हणली खंय तावन येता ऐका सगळी जानवाय देवा तावन येता ती ससनाक ताचे सवे आसा तरी जानवाय खंय तावन येता आनी जानवाय कोण जावन आसा बावार्थाचें विधान हे म्हज्या देवा तूं सत्यवान तुज्यान पटोवन पडोवंक नजो तूं सर म्हळ्यार सर्त कितें तूं व्हडलो जन म्हणून गे तूं सर जाणार म्हळ्यार सर्त कितें तूं सगळें जाणाय तरी जानवाय म्हणलें खंय तावन येता देवा तावन येता आनी कोणा सांगता आसा कोणा कडेन ती आसा जॅकोबाच्या बुकांत वचत 1 आणि 5 सांगता तुमकां जानवाय जाय इस्कालांत वचून जोडची न्ही तुमकां जानवाय जाय कसो कोर्स कोन्न तुमी जोडची न्ही तुमकां खरी जानवाय जाय कितें कोणा कडेन वचून विचारचें ऐका पूण तुमचे मते कोणाकी जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका दिवंक तो खासेवा जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका दिवंक आयच्या दिसा आमी संतोश पावता व्हडा संख्यान हांगासर आमी जमल्या देवाक अर्गां दिवंक कित्याक म्हणलें तुमकां कळीत आसा डिवायन कॉटेज आमचें तयार जालां वयमू वर्सा भितर तें तयार जालां वयमू एकल्याच्या कामान गी एकल्या वरवीं गी देवान दिल्ली जानवाय इंजिनियरान वापरल्या देवान आमच्या बाबा बटनाक दिल्ली जानवाय ताणें ताच्या हाताखाल आसलेल्या सर कलाकारांक म्हण येत कोण पळय विविध वावरकर आसात तांकां आसली ती जानवाय वापरून म्हणल्यार बरी एका वर्सा भितर सगळें तयार केलां वयमू आतां काल तें डिवायन कॉटेज मात्र न्ही हांगा कितें सकड चलता ताका आमकां कितें गरज हांगा आमी 5 जाण तुमकां देवाचे उतार दिवन आसा वयमू आमकां जानवाय नातिल्ली जाल्यार हांगा सगळें शिस्तेन क्रमबद्ध म्हणटा आमी हांगा चलोवन आसा ती जानवाय देवान तुका म्हाका आमकां दिवंक नातिल्ली जाल्यार हांगा बऱ्यांतलें बरें आत्मीक खाण तशेंच कुडीचें खाण आमकां मेळटा वयमू रांदतेल्यांक ती जानवाय दिवंक नातिल्ली जाल्यार सामान आसा हांगा सगळें आंगाड आसा तें जेवण आसा आंगणी सगळो सामान आसा जेवण आसा सामान आसा न्ही पूण तो सामान कसो वापरचो म्हणल्यार जानवाय जागी नाका मास आसा रास खावंक जाता कित्याक जायना ते कशें रांदीचे म्हणल्यार जानवाय हर एकाक जानवाय जायचे देखून हांगा जानवायच्या बुकांत कितें सांगता ऐका हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी हें गरजेचें कितें जायचें समजणी गरजेची जानवाय गरजेची आज सबार कालच्या शिकवणेन तें सांगलें आमी पटवून पडल्या कित्याक मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 22:29 मॅथ्यू 22:29 सबार जाण आमी पटवून पडटा हें आमकां कितें म्हणटात आमचे हात बांदिल्ल्या बरी आसा आमकां कितें करचें म्हूण कळना न्ही तें कितें कारण ऐका जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडटा तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना म्हळ्यार जानवाय ना साबार जाण तुमी आडवाटे घेतात कित्याक समजणी ना साबार जाण आमी ती कामां करूंक शकना कित्याक आमकां समजणी ना साबार जाण तुमी सांगता तुमच्या बरोबर हें करा म्हणून हे पटी आवय खंय पयस गेली घरा दुव आसली पयले पटी आवयन तुवें सांगलें शीत कर गो म्हणून कशें करचें प्रेशर कुकरांत 3 लोटे उदक दवर आनी 1 लोटो तांदूळ दवर म्हणून दुवेन कितें केलें 3 लोटांनी उदक भरलें आनी प्रेशर कुकरान घालें 1 लोट्यांत तांदूळ दवरून प्रेशर कुकरान धांगणें घालून उजो दिलो जाता गी जानवाय आसा ल्हानसो धाकलो तशें साबार जाणांक आजकालच्या शिकच्या भुरग्यांक आतां ऑनलायनार ऑर्डर करून घरा बऱ्यांतले बरें रांदची तांकां जानवाय ना आतां ती म्हण न्ही खंयचें गरजेचें आसा पळय ती जानवाय तांकां ना
आनी ज्या जानवायन ती शिकल्यांत ती जानवाय मातांक उपकारता. पण भावा भयणी, सर्गीची जानवाय तुका दिल्या जाल्यार ती जानवाय तुका हर एका कामाक उपकारता. हांव तुमकां सांगता, 33 वर्सां 33 इयर्स म्हाका संवसारी जानवाय आसली. कांय खंयची कामां जावनात, खंयची कामां जावनात, आनी जी कामां हातीन धरलीं ती खंयची सुफळी जावनात. पूण 33 वर्सां पयलें जी जानवाय हांवें जोडली पळयत पुस्तकांत, त्याच जानवायन आज तुमकां उक्त्यान सांगता, 5 रेतीर मंदिरांनी फाटल्या 30 वर्सांनी 5 रेतीर मंदिरांनी, ते आंध्रांत 2 कडेन आनी आमच्या हातूंत मंगळुरांत 3 कडेन. तुमी जाणात पयलें खंय म्हणून कार्नाड, ताजे उपरांत केंचनकेर, आतां हांगा. ह्या दैवीक जानवायांनी जाल्लीं कामां सगळें कितें म्हणटात शिस्तेन, सगळें क्रमबद्ध. कशी चलयची हांव न्हय, कोण चलयता? कोण चलयता? पवित्र आत्मो चलयता. कित्याक जानवाय दिवची कोणे? आनी हांगा कितें म्हणटा? तुमकां पळयत जानवायच्या बुकांत हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जानवायाचो आत्मो म्हजेशी आयलो. तुका आनी म्हाका आमकां कितें जाय? सोलोमोन राय ताच्या तरणाट्या प्रायर ताका राय केलो वय मू. ताणें सरस लागीं कितें मागलें? जानवाय मागली. ह्या पर्जेक हांवें कशें चलयचें, सतांत नितींत कशें चलयचें म्हाका कळीत ना. म्हाका कितें जाय? जानवाय मेळ्ळी म्हणटा. जानवायन सकड आतां पळया न्ही, जानवायचो बूक ताणें बरयलो, मात्र मुनयेचो बूक ताणें जायते ताच्या जानवाय वरी आज आमकां हें पळय. त्या मुनयो बुकान जावं दी, ह्या जानवायच्या बुकान जावं दी, ताणें जोडली ती जानवाय आज आमकां पळय पळयत पुस्तकां मुखान तो आमकां जोड दिता. आनी जानवायचो आत्मो देखून पयलें तुका जानवाय आसा जाल्यार भाव भयण्यो, त्या मात तुका खरी वळख देवाची जाता. देखून म्हणजे पयलें कंतार तुमी आयकलां, जनाचा मनशा देवाक तूं, स्वर्ग आनी संवसार आसा तो राजा, ताचे शिवाय त्रोना देव तुका, ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं. संवसारी जानवायन म्हाका देवाची वळख जावंक ना. कोरिंथीकारां पयलें पत्र वचय 1:19-21, 1 Corinthians chapter 1 and verse 19 to 21. संवसारी जानवायन म्हज्यो 3 डिग्र्यो जाल्ल्यो, ग्रॅज्युएशन जाल्लें, फिलॉसॉफी जाल्ली, थियोलॉजी जाल्ली, 4 डिप्लोमा जाल्लीं, पूण म्हाका देवाची वळख नातली. कित्याक सर्गीची जानवाय म्हाका नातल्ली. देखून तांकां कितें म्हणटा देवाचें उतर? पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, जाणाऱ्यांची जानवाय हांव नाश करतलो. ह्या संवसारांत जाणारी म्हणटात पळय, हांव जाणा म्हणटात पळय, व्हडलो जण म्हणटात, तांची जानवाय हांव नाश करतलो. आनी बुद्धवंतांची बुद्धवंतकाय, बुद्धवंत मनशांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. बुद्धवंत आतां खंय आसात? शास्त्री खंय पावल्यान? ह्या संवसारी बुद्धवंत मनशांक एक गाद आसा, संवसारी गाद. जाणात गी बुद्धवंतांक 3 कडेन म्हणून. ही संवसारी बुद्धवंतकाय तांकां 3 कडेन वचून पुरता. आयकल्या तुमी गाद? देखून हांगा म्हणटा बुद्धवंतांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. बुद्धवंत आतां खंय आसात? हे संवसारी बुद्धवंत म्हणटले खंय आसात? शास्त्री खंय पावल्यात? वाद विवाद करतले, तर्क करतले. हे आमच्या काळांचे विद्वांस खंय गेल्यान? ही उपकार पडना भाव भयणीन. तर्क करतात तुमी, वाद विवाद करतात, हांव जाणा म्हणून न्ही. तुमी जाणात स्टीफन हॉकिंगा विशयान? स्टीफन हॉकिंग म्हणलो हो सायंटिस्ट, विज्ञानी. ताका गोमटे सकला तो काले म्हणटात टोटली व्हीलचॅरार आसलो, कांय ताजे हालानातले. पूण गोमटे वयर मात्र मांड्यांत बरोवली ताची जानवाय, संवसारी जानवाय. स्टीफन हॉकिंग खंय जाल्यार त्या व्हीलचॅरार बसून ताणें पुरो सोदना करून रिसर्च करून 2021 ताणें ताज्या जानवाय प्रकार सांगिल्लें. देव म्हणलो ना, देव म्हळ्यार काल्पनीक चिंता, हे मनशांनी केल्लें देवाक. म्हणून स्टीफन हॉकिंगान 2011 सगळ्या संवसाराक स्टेटमेंट दिल्लें. ताज्या सोदने प्रकार, ताज्या जानवाय प्रकार, संवसारी जानवाय प्रकार. आनी 2011 स्टीफन हॉकिंग मेलो. 2011 ताणें सांगिल्लें, 2017 स्टीफन हॉकिंग मेलो. 2011 ताणें सगळ्या संवसाराक ताज्या जानवाय प्रमाणे हें सत कळीत केल्लें. पूण 2017 स्टीफन हॉकिंग मेलो. आतां 2021 स्टीफन हॉकिंगान कितें म्हळें? देव ना. पूण 2017 देवान कितें म्हळें? स्टीफन हॉकिंग ना. कोण आसा आनी कोण ना? संवसारी मनीस नाश जाता. थंड नाश जाल्ल्या बरी, फुलां पळय सकाळीं फुलल्लीं फुलां आसात, सांजे बावल्ल्या बरी नाश जाता.
वडोल सांगले न्ही अंतराळाने भूमी अंतरतली म्हजे उतार अंतरचे ना ती सर्गीची जानवाय अंतर ना संवसारी जानवाय अंतरता पळया न्ही आतां आमी सुरू आमी कंतारां करतना कॅसेट्यो काडल्यो कले काडल्यो कॅसेट्यो आनी घालपाक येता आसतना एक एक सेट कॅसेट व्हरून थंय डब करून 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 सेटां करून सुमार 100 सेटांक निघतलो ताजे पयलीं कॅसेट्यो गेल्यो टेप रेकॉर्डर गेले खाली आयले VCD आयल्यो VCD व्हिडिओ CD आयल्यो VCD मागीर त्यो गेल्यो DVD आयल्यो मागीर तुमी जाणात हांगा म्हजे 32 वॉल्युम्साचे कांतारा वयमू पुंक्याक अशेंच आमी फ्री करून वांटले वयमू फ्री दिल्यार कोणाक नाका कित्याक कित्याक नाका DVD गेल्यात VCD गेल्यात कितें आयलां पेन ड्रायव्ह आयलां पेन ड्रायव्ह आसतना तुका खंय VCD जाय खंय DVD जाय वयमू आतां थोड्यांक पेन ड्रायव्ह नाका कित्याक चिप आयलांत काल आयल्यात चिप झिप न्ही चिप आयलांत मोबायलांत तो चिप घालां तो मेमोरी न्ही कान घेताना मेमोरी कार्ड वय कितले GB तोंडांत 1 GB जाल्यार तुमच्या मोबायलांत कितले GB पळया न्ही ह्या 1 GB कितल्यो GB हो तुमच्यो कंट्रोल करतात पळया 128 खंय मागीर कितले खंय 512 गाल्ल्यांक कळ्ळी तसा थोड्या दिसांनी तें उपकारा पडचें ना संवसारी जानवान कितें तयार केलां तें सगळें नाश जातलें कितें मायाक जातलें भाव भयणीं पूण सर्गीची जानवाय जशी आसा तशीच उरतली ताका अंत ना देखून जानवाय सत्म मुजेर आयलो म्हणटा राजदंडा आनी शिवासना प्रासड हांवें ती पसंत केली ही जानवाय तुका मेळ्ळ्यार ही राजदंडा पदवी अधिकार तूं आशेनाय साबार जाणां की आत्मीक जानवाय तुका मेळ्ळ्यार न्ही तुमकां हें संवसारी चिंता पेना ही पदवी वो अधिकार वो सन्मान वो मान वो गौरव वो हें सगळें ना ताजें म्हाका कांयच न्ही तिचे कडेन सर करून ग्रेस्त काय कांयच न्ही म्हळ्यार ह्या जानवाय म्हाका ग्रेस्त काय कांयच न्ही हाजे पयलीं हांवें तुमकां साबार सांगलां ग्रेस्त पैकी ग्रेस्त हांव म्हणून तोकड्याक मुसोर जाता तितली ग्रेस्त काय तुमचे कडेन संवसारी ग्रेस्त काय न्ही संवसारी ग्रेस्त काय म्हजे कडेन ना सर्गीची ग्रेस्त काय कसली ती सर्गीची ग्रेस्त काय कितें शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकलो तो जानवाय गिन्यान समजोनी आनी कितें पवित्र आत्म्याची देणी फळां हे संवसारांत तुजे पयशांनी मेळनात पळया 2 लाख दिवन शांती हाड पळया 2 करोड दिवन मोग हाड पळया हाडूंक जाता न्ही 10 करोड दिवन जानवाय आपल्या सर्गीची जाता जायना हें देन सर्गींत हांव येता जाकोबाच्या बुकांत 1:17 जेम्स चॅप्टर 1:17 हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांव येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसल्या बापा थावन ते देवोन येता खंय थावन येता देखून आमी म्हणतो देण्याच्या दातारा करपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवे उत्तम दान श्रेष्ठ देणे सर्गींत हांव तें येता देखून तांकां सलमावराय कितें मागता जानवायक कोणाक सरी करता कितें म्हणलें तुवें ग्रेस्त काय ताका सरी करूंक जायना म्हणटा आयका तिचे कडेन सर करून ग्रेस्त काय कांयच न्ही तुजी ग्रेस्त काय केदो व्हडलो ग्रेस्त मनीस आसो न्ही सर्गीच्या जानवायक सरी करूंक जायना कसलें सामोलीक मानीक हांव तिचे कडेन सर करिना कुतलें तुजें भांगार रुपें खंयचेंच तिचे कडेन सर करूंक जायना कित्याक तिचे मुखार सगळे भांगार एक चिमटी भर रेव आनी तिचे मुखार रुपें म्हणल्यार माती पळया न्ही म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार तुमचे मुखार भांगार धरलो तुमकां जानवाय नाका तुमकां कितें जाय भांगार जाय न्ही म्हजे मुखार तुमी भांगार आनी जानवाय दवरा म्हाका जानवाय जाय आनी कितें जाय कित्याक आनीक सताव मिस्तर आनीक गोटू आनी सर्गींचे रास संपून जाणां जावन तें आपणाक आनी हेरांक दिवंक भांगार तुमी केल्यार हेरांक दिता ते लोकांक दवरतात वयमू उपकारा पडटाय हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही गोंयांत जाल्लें घडीत 2012 वेसवेंत
ती आवय बापाय दोगांय सरलीं. बायला गांवांत अमेरिकांत आसलीं पूत आनी धूव आयलीं. आवय बापायचें कितें आस्त आसा जाल्यार पळया म्हणून. आस्त बदीक सक्कड तांणी विकून आसलो दुडू गेले. मागीर लोकारान तांच्या नांवार कितें आसा म्हूण पळयतना कितें आवय बापायने लोकारान दवरलें. लोकार उक्तें करतना नॉमिनी आसलीं. आनी की तांणी अट्टे तांणी 2 करोड कितें कॅश दवरले. काही कॅश दवरूंक नात लोकारांत. आनी तुमी जाणात 2016 कितें जालें? नोट बॅन आयले वय मू. 2012 तांणी दवरले लोकारांत पुराय कॅश. 2016 कितें जालां? पोरण्या नोटांक कांय मोल ना वय मू. गेले 2 करोड उदकाक. बेश्टें कला म्हणटा, स्वर काडून घालतात, कीड कथा म्हणजे बेश्टें न्ही. आनी एक व्हिडिओ हांवें पळयलो. कोणें दवरली ती डॉक्युमेंट्स सुमार वर्सां उपरांत काडटना कावलें पुरा वाळे खावन पिटो. कितलें सत पळया भाव भयणीनो. पण ह्या सर्गींच्या जन्माक कलम मांडना. देखून सर्गींच्या जन्माक खंयच्याक सरी करूंक जायना. मुखार ऐका. भलायके आनी सोबाये प्रास हांवें तिचो चड मोग केलो. जानवाय आसा जाल्यार बाब सबार जाण आमी भलायकी कुडीक संबंद जाल्ली आनी सोबाय कुडीक संबंद जाल्ली ताचो मोग करता. ती शाश्वत न्ही. ही कुडीची सोबाय शाश्वत न्ही. मोन्यो 31:30 कितें म्हणटा? मोन्यो आवस्वर 30 आनी 1 आनी वळ 30. आकर्षण कपटी खंय? सोबाय व्यर्थ. पूण जी स्त्री सर्वेस्पराक भियेता. तुजी म्हणजे आमची जानवाय म्हातारी जाता सांगा. कूड जानवाय म्हातारी जाताय, पोरणे जाताय, फाट जाताय. पळया न्ही चिंतून पळया. देखून तुजी सोबाय आतां कितें वाचलें? सोबाय प्रास आनी भलायके आनी सोबाये प्रास. भलायके आनी सोबाये प्रास हांवें तिचो चड मोग केलो. ह्या सर्गींच्या जानवायचो मोग करा. देखून तुमी हांगा दावोन येता देवाची उतर आयकोन ही जानवाय जोडून. ही जानवाय जोडयल्या उपरांत तितू जानवाय तुमकां चलयता. चलयता की ना? कितें बरें कितें वायट म्हणलें तें आमकां दाखयता की ना? सांगता की ना? कोणा कडेन दिसाची गरज आसा की? सकाळ एकलो भाव आयलो आनी तुमकां प्रत्येक तरान सपरेट म्हाका मेळोंक जाय म्हणलो. म्हाका मेळची गरज न्ही सायबा, जेजूक मेळची गरज म्हळें. म्हाका मेळची गरज न्ही. हांगा हांव कोणाक मेळोंक वचना. हांव जेजूक वळख काडल्या बरें तुवें जेजूक वळख काडल्या पुरो. दिता कोण? जेरी दिता की जेजू दिता? हांवें खाली देवाचें उतार दिवें तुमकां. पूण जेजू दिता कोण जानवाय? कोरिंथीयांक पयलें पत्र वचपारी 1:26. 1 Corinthians chapter 1 and verse 24. जानवाय कोण दिता ऐका. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जो देवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जानवाय. जेजू दिता जानवाय. जेजू इस्काला गेल्लोय, कॉलेजी गेल्लोय, युनिवर्सिटी गेल्लोय, पूण ताका आसली जानवाय कोणाक आसली? देवाळांत तो कितें करता? लुकास वंजेला वचो 2 आनी वळ 40 आनी 57 ऐका. तो देवाळांत थंय कितें करता म्हणलें ताच्या आवयक आनी बापायक ती वचून सोदून वचून ताका मेळटाना ते कितें पळयतात ऐका. आनी ताची सावालां जापी आयकल्ले सोमेस्त ताचे जाणटेकायेक विस्मीत जाल्ले. जाणटेकायेक विस्मीत पावल्ले. जाणटेकाय म्हळ्यार कितें? 12 वर्साच्या भुरग्याच्या जाणटेकायेक जानवायक त्या काळाचे शास्त्री कितें जाल्ले? विस्मीत पावतले. जानवायन तो बरलो. तातूंत तो 50 आनी दुसरी वळ जेजू ह्या संवसारांत जिवन आसतना प्रायांत वाडलो मात्र न्ही, जानवायन वाडलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवाल्लो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. आमी कितें जाता? बारा उत्तर आयना कुद्रे कत्ते जाता. पूण जेजू व्हड जाताना कित्यात वाडलो? जानवायंत वाडलो. देखून बेश्टें न्ही हांवें सांगिल्लें तुमकां. आमचो कन्नडा मास्टर पिच्च्या ताचें नांव पुरुषोत्तम शेट्टी. पूण ताका मोटवो तो बारीकसो शिरपुटो उडलो आनी रिक्षान सांगलें पळय कितलें जेवल्यार ताच्या आंगाक लागनातलें. थोत्त म्हणटालो बेळ्ळे दिदे देह मात्र बेळ्ळे दिदे, बुद्धी बेळ्ळेलो कुदको हुच्चा म्हणटालो. आज साबार जाणचे जीव मात वाडल्यात भाव भयणीनो. म्हळ्यार जीव म्हळ्यार कूड
जानवायन वाडलो म्हणटा देवाचे वता जानवाय गरजेची आनी वचून काडली माने आनी उसवाडा प्रास ती म्हाका चड जाय जाल्ली जाय पळय परतन परतन सांगता उसवाडा प्रास ती म्हाका जाय भांगारा प्रास ती म्हाका जाय बोलाके प्रास ती म्हाका जाय कित्याक तिचो पर्सल केदींच पालवाना तिचे बराबर सगळ्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो आनी तिच्या हातांतली अपार ग्रेस्तकाय लाभली. तुझ्या हातांतली पळय ती जानवां आसा तुका अपार ग्रेस्तकाय ह्या जानव्यावरी ही ग्रेस्तकाय सर्गींची ग्रेस्तकाय हांवें जोडल्या. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत एक बरो एक कितें आसा गणीत आसा एक मार्काचो शुभ वर्तमान हांव 10 आनी 17 न्हू ग्रेस्त तरणाटो वो ग्रेस्त खंयच्यात वो तरणाटो ग्रेस्त खंयच्यान जानव्यांत की संवसारी ग्रेस्तकायंत वो तरणाटो ग्रेस्त जेजू मुखार तो येता आनी कितें म्हणटा जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशी धांवून येयलो आनी ताच्या पांयां सरशी दिंबी घाल ताचे लागीं विचारूंक लागलो बऱ्या मेस्त्री सासणेक जिवीत जोडूंक पळय सारकें का वो ग्रेस्त तरणाटो दुडवादीक मनीस जेजू लागीं सारता सासणेक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीसे कितें करीसे ग्रेस्तकाय आसा दुडू आसा पूण ती एक सवाल आसा म्हाका सासणेक जिवीत जाय दुडवान घेवंक जाता की किर्तन 40:9 वळू 9 आनी 10 कितें म्हणटा किर्तन 40:9 वळ 9 आनी 10 दुडू दिवन सासणाक जियेशें करूंक जायना सासणाक जियेशें करूंक जायना मुखली वळ फोंड केदींच पोलानशें करूंक जायना दुडू दिवन फोंड केदींच पळयनाशें करूंक जायना म्हळ्यार दुडवान तुका सासणेक जिवीत जोडूंक जायना. देखून तुका ग्रेस्त तरणाटो जेजू येता म्हणटा सासणेक जिवीत जोडी जाल्यार आमी कितें करीत जाय जेजून कितें म्हळें जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय बरो म्हणलें एकलोच देव उपादेश खंयचे तें तूं जाणाय उपादेश तूं जाणाय म्हणटा तो तरणाटो म्हणटा सगळें हांवें पाळ्ळ्या म्हज्या ल्हानपणांत हांव सगळे उपादेश हांवें पाळ्ळ्यात म्हणून सगळें सांगलें न्ही वैगिनी कळ्ळें म्हणलें उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय जिवेशी मारी नाका प्रतवार करी नाका सोरी नाका फोतसाक सांगी नाका लुकसाण करी नाका तुज्या आवय बापायक मान दी. तूं ग्रेस्त मनशा उपादेश पाळना सर्गा वचूंक जायना बाबा संवसारान ग्रेस्त मनीस आसा तुमी उपादेश पाळ्ळ्या तुमी सर्गाक वेतात म्हण चिंते नाका जेजूत म्हणटा हें सगळें हांवें पाळ्ळां म्हणटा तो तरणाटो आयका तो साप दिवन म्हणालो मेस्त्री हे सगळे म्हज्या भुरग्यापणार थावनच हांव पाळून आयलां उपादेश हांव पाळून आयलां भुरग्यापणांत न्हू तवळ जेजून ताचेर मोकान घाल्ली दिश्ट पाटी काडी नासतना म्हणलें तुवें करी जाय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा कितें तें वस तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. तुका तूं खाली कर तुजी ग्रेस्तकाय वस वांट वीक आनी तुका आनी ते दुर्बळ्यांक वांटून दी सरकार तुका दिर्वे आसतले. आमची ग्रेस्तकाय आमी दुर्बळ्यांक वांटल्यार आमकां आमची ग्रेस्तकाय खंय मेळटली आमकां जाके वा केदाळ बाचे वेयली लोकांच्या मांजेलांत वचवर 19 आनी वळू 7 7 9 पर्यंत जेन्ना सरारान तो देवान आयलो सगळ्या लोकां मुखार ताणें म्हळें पळय मेस्त्री म्हणजे आसतलो अर्द वांटो हांव दुबळ्यांक वांटता कोणाक हांवें लुकसाण केला तर 4 वांट्यांनी हांव तांकां पाटीन दिता म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा आयका लूक चॅप्टर 19 वर्स 7 to 9 पूण जाके सकटावचेर उबो रावन म्हणालो पळय सोम्या म्हज्या आस्तंतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता आनी कोणाक काय हांवें लुकसाण केला जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दिता. जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका म्हणलें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. पळय न्ही जाके वा केन्ना बाचावी आयली ताजी आस्त बदीक ताणें दुबळ्यांक वांटिल्ल्या वेळार ताणी कोणाक अन्याय केलो तांकां 4 वांट्यांनी बरें केल्ल्या वेळार तुका आनी म्हाका आमकां ससण्याचें जिवीत केदाळ मेळटा न्ही ह्या संवसाराक चिटकोन रावल्ल्या वेळार देवान कितें दिलां तुका तें सगळें हेरां खातीर तुमी त्याग केल्ल्या वेळार आतां आमची हर एक कामां आजूक तें हांव सांगता तुमकां हाज्या पयलीं सांगलां इतलीं बरीं कामां जातात कोणाक अपील केलां गी हर एकल्यान ताच्या बऱ्या मनान केल्ल्या त्यागा वरवीं दिल्ल्या सहकारा वरवीं सगळीं कामां जातात येदोळ पर्यंत म्हज्या फाटल्या 30 वर्सांनी खंय सरी विसारची गरज पडोंक ना बाबा कोणाय कडेन विसारची गरज पडोंक ना
आज हे एका वर्सा भितर तें डिवायन कॉटेज रेडी जालां ना तुमच्या उदारपणा वरवीं तुमच्या त्यागा वरवीं जिचो मोगान तुमी सुखान आसतना तुमचो देवाचो वांटो म्हणलो ताईत म्हणलें दांतलो एक वांटो तुमी दिल्ल्या वरवीं तो विसारूंक ना तो तुमी कुशेन दिला तुमी कित्याक देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर देवाचे उपादीस देवाच्या उतरां परमाने उण्या जालां तुमकां दिल्ल्यांक उण्या जालां बदलाक आमकां 7 वांट्यांनी चड मेळ्ळां ना खंयच्या रुपार जानवाय रुपार शांती समाधान रुपार मोगा मायपासा रुपार कुरपे रुपार बऱ्या जिवीत रुपार मेळ्ळां ना हें पयशांनी घेवंक जाता बरी न्हीद मेळटा पयशांनी पूण आमचें मन नितळ आसा काळीज आमचें पवित्र आसा न्हीद पडटा ना मोल दिवं काय जानवाय पळ्या बाबा तीच जानवाय जोडा आसा 12 जाणां कडेन जायतो दुडू आसा पूण तांकां न्हीद ना तांकां सारकें जेवंक जायना तांची पिडा तांकां जेवंक सोडिना मात खंयची मात्री गेल्यार तांकां भलायकी मेळना तांच्या मतीन शांती ना समाधान ना कुटुंबान मोग मायपास ना एकवट ना तुजे पयशे हाज्या पयल्यान सांगलां तिमोथी बरयल्या पहिल्या पत्रांत 1:6 आनी 9 कितें म्हणटा दुडू असो मोगूस सर वायटाचे मूळ ऐका पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वोडण्यांक संपडटात कित्याक दुडवाचो मोगस सर्व वायटाचे मूळ आज सर वायट खंय येता जेन्ना तुजे कडेन दूड सड जाता सर वाटो उक्त्यो जाता वायटाच्यो खावंक जेवंक पिवंक भोवंक काल करूंक फॅशन करूंक मात न्ही इश्टा सांगाता वचूंक आनी कितें सगळो संवसार भोवन सगळें विबाडूंक आनी माने कण तूं कितें करून घेताय तुजोच नाश करून घेताय दुडवासो मुगूच सर वायटाचे म्हण देखून आतां पाटये 23 तावन देखून येशीस म्हणटा तो ग्रेस्त मनशांक सर्गीच्या राजा वचून तितले कश्ट घी म्हणटात ऐका तवळ आपले भोंवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो ग्रेस्तांक देवाच्या रासांत रिकोंक कितले कश्ट मारतले जेजूच्या काळार जेजून सांगलां ग्रेस्त मनशांक संवसारीक ग्रेस काय वरी तुजी ग्रेस काय काणी सर्गीच्या राजा वचून जायना भाव भयणी ताची ही उतरां आयकून शीस तटक जाले पूण जेजून तांकां परत्यान सांगले भुरग्यांनो देवाच्या रासांत रिकोंक कितले कश्ट देखून आमचें जिवीत संवसारांत शाश्वीत की सरकार शाश्वीत हें हांगा थोड्या काळाचें थोड्या दिसांचें भाव भयणीनो ससण्याचें जिवीत खंय आसा देखून तुमच्या एका कंतरान तुमी आयकलां दोन दिरवे नाका म्हाका देवाच्या राजाचे दिसूंक लाय दोन दिरवे नाका तुका देवाच्या राजाचे दिसूंक लाय सक्कड वस्तू देव दितना खंयच्यात तुका उणें जाय सक्कड वस्तू देव दितना खंयच्यात तुका उणें जाय संसारी जिवीत शाश्वीत न्हय तरी संसार तुका कित्याक जाय संसारी जिवीत शाश्वीत न्हय तरी संसार तुका कित्याक जाय सरगार दिरवी पूण सैतज्ञ मेळटा तुका सरससाय देवाचें उतार सांगता ग्रेस्त मनशांक कितले कश्ट एक खरें तरी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान रिगोवंक शकता काय का एक खरेपणी सुवेच्या खरें म्हळ्यार समजता मू उंट म्हणटा आमी कॅमेल म्हणटा आमी वंटे म्हणटा आमी वय मू पळयलां आमी तुमी कशें आसा म्हणून ताजी मिशी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान वचोंक कश्ट वय मू पूण जेजू म्हणटा तें सयत सुवेच्या बिरड्यांतल्यान वचोंक पाश्चार जावंक पाशार जायत तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या रासांत तितले ससारायेन रिगासो ना ससारायेन रिगोवंक जायना संवसारांत बँड वाजा पासून पुरो ग्रेस्त मनशाचे मोर व्हडले पुरशावार करूंक पुरो आनी कितें पुराय सगळी पेटूत फुलांनी भरूंक पुरो न्ही गे आनी काल धवे न्हेसोन तूं सगळे पुरशावार वचोंक पुरो खंयचेय तुका सरकाक वरिना तुजें बँड वाजाप तुजें काल व्हडलो पळय पयशे करसून फुलांचे तुरे रीत पेटेर दवरून तुका तें सर्गाक वरिना भाव भयणी कितें तुका सर्गाक व्हरता आतां पाटी हें आयकून ते आनीकय चड आचाप जाले आनी तशें जाल्यार कोण बाचाव जायत म्हूण एकामेकाक ते म्हणाले संवसारी मनीस आशेतात संवसारी ग्रेस काय देखून हाच्या पयलीं हांवें तुमकां उलो दिला आसिसो सान फ्रांसीस कितें म्हणालो तुमची ग्रेस काय आसा ती दुबळ्यांक वांटून तुमकां देवान दिल्ली धेनी घेवन येया देवाच्या सेवेक हांगाय हांवें तो उलो दिला तुमची ग्रेस काय कान घेवन तुमी देवाच्या सेवेक येनाकात देवान तुमकां दिल्ली देणी कान घेवन जानवाय कान घेवन उर्बा कान घेवन उमेद कान घेवन देवान तुमकां कितें दिल्या ती सुटसुडाय कान घेवन तुमचें तरणाटपण घर उडत आसलें तरणाटपण घेवन तुमी देवाच्या सेवेक येया
पण ब्रेस सरांगा हांवें काल उलो दिलो आदल्या हप्त्यांत नव्या बिल्डिंगाची परत साफ कितें करून नितळ करूंक आनी 20 जाणांनी नांवां दिल्लीं पूण ब्रेस आयिल्लीं कितले जाणांक 40 जाणां 40 जाणां आयल्यात तुमी अरे हे नांव दित आसतना ताणें आपोवंक ना म्हणून आमी वचनासतना रावचें गे म्हणून आयल्यात चिंता न्ही वर बेन आयल्यात व्हडल्या उमेदीन आयल्यात आयिल्लें बरें जालें काम आमचें सकाळीं जावन दनपारां 2-2:30 जाल्यात मुक्ताताना देखून आज तुमी मागीर भितर येतना पळयतल्यात कशें सगळें सगळ्याच्या उर्बे वरवीं सगळ्यांच्या त्या सेवे वरवीं कितलें नितळ दवरलां आनी कितलें सजयलां तुमी मागीर वचून पळया आज देवाक तुमचो दुडू नाका भाव भयणीनो तुमची गिरेस्तकाय ताका नाका तुमचे संवसारचे खंयचेच ताका नाका पूण ताका जाय तूं आनी तुजें समर्पण समर्पित हांव जेजू तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर कानीक जावन म्हजें सर्वस्व समर्पित हांव जेजू तुमचें समर्पण करा हांगा पेद्रू म्हणटा हांवें सगळें सांडून आमी आयल्या तर आमकां कितें मेळटलें म्हणटा जेजू कितें म्हणटा आयका ताका जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता कोणी म्हजे पासत आयका हे म्हजे उतार न्ही जेजून कितें बसयलां जेजू पासत आनी सुवार्ते पासत आपले घरदार तुजें घरदार तुवें सांडलाय आवय बापायक तुवें सांडलाय भावा भयणीक तुवें सांडलाय भुरग्या बाळांक तुवें सांडलाय भुंयग भात तुवें सांडल्याय तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी मेल्ल्या उपरांत मात्र तुवें केल्ल्या त्यागाक ह्या काळार संवसारांत आसतानाच 100 वांट्यांनी एका भावाच्या जाग्यार 100 भाव तुका एका भयणीच्या जाग्यार 100 भयण्यो तुका एका आवयच्या जाग्यार 100 आवय तुका एका बापायच्या जाग्यार 100 बापाय तुका दोगां भुरग्यांच्या जाग्यार 1000 भुरगीं तुका देव फाव करता आज उक्त्यान सांगता म्हाका फाव केला मात्र न्ही उरलें कितें फाव करता सांगतास दत्तणी तुका सुख आशिना ही सुख आशिना ही आसा बांदून दिल्ली बुती सांगतात तसा वडोली भावान उल्लेख केलो दोग दोनी आसा दुस्मान आसात केन्यो आसात केळकुळां आसात आनी कितें सगळें आसा पूण ताच्यो सांगता देवान दिल्लें आसा देखून ती कामां चलतात कांय उणें जावना आवयच्या जाग्यार एका आवयच्या जाग्यार कितल्यो आवय बरी मोग दाखोवची आसात भयणीच्या जाग्यार कितल्यो भयणी आसात भयणीचो मोग दाखोवच्यो भावाच्या जाग्यार कितले भाव आसात भावा सारके बापायच्या जाग्यार कितले बापाय आसा बापायची कितें जबाबदारी पडची हांगासर हें सत भाव भयणीन उतार देखून आज ह्या सेवेंत म्हणजे सांगता तुमी सक्कळ ह्या रितीन देवान तुमकां फाव केला म्हाका हांवें केल्ल्या त्यागाक मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक हें सकट कशें प्राप्त जाता आयच्या दुसऱ्या वचपांत आयका हेब्रेव म्हणलें 12:12 देवाच्या उतरा वरवीं हें सगळें तुका प्राप्त जाता आयका देवाचे उतर आसत माना भाव भयण ही जाणू हांवें जोडल्या देवाच्या उतरा वरवीं ही उमेद ही उर्बा ही कृपा ही सकत हें सक्कड ही धेनी म्हाका लाभल्यात देवाच्या उतरा वरवीं जिवें सत तुमचे पेपर न्ही पेपर यस्टरडेज पेपर इज टुडेज न्यूज पेपर इज टुमॉरोज वेस्ट पेपर पण देवाचे उतार वेस्ट गी देवाच्या उतरांत आसली जाणू हे वेस्ट गी ती नवी हर एक दिसा हर एक घडी नवी म्हणटा देवाचे उतर ऐका देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक ते खरे पासले 2 दारीचे तलवारी प्रास सड कातरूंक सकता देवाच्या उतरावर मी बाबा न्हू सगळें कातरलां सवरलां भेंडलां नितळ केलां वडोल भावान रिक्षाना सांगल्या बरी देवाचे उतर उजो देखून उजो कितें करता न्ही उजो तुजे थंय परिणाम हाडटा की ना परिवर्तन हाडटा की ना मेळ्ळें आसलें खाण जळोवन खाण उडयता की ना आनी कितें हें आसा जिवें आसा तें कितें म्हणटात शिजोवन घी या भाजून घी तयार करून दिता की ना खावंक मागीर देवाच्या उतरांत ती सकत आसा देवाच्या उतरांतल्या जाणू हें ती सकत आसा आनी प्राण आनी आत्मो संत आनी हाडांचो सार सयत मग मेकले करता पर्यंत सगळें तुका विवर्सून सांगता देवाच्या उतरांचेर तुका जाणू आसल्यार खंयचोच मिस्तेर तुका मिस्तेर न्ही खंयचीच गुट तुका गुट न्ही आज हांव तुका उक्त्यान सांगता देवाच्या उतरावर सगळें म्हजें मन शांत जालां 12 जाणांक तुमकां सवालां आसात म्हाका सवालांत ना कित्याक देवाच्या उतरावर त्या सवालांची जाप देवाचे उतार दिता आनी 13वी वळ सगळे सृश्टेंत देवाचे
दिश्टी भायर लिपोन आसलेले कांयच ना. सगळे ताचे हुजीर उक्ते आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरी आसा. सर्गीचे जाणवाय तुका देव बिरांत उपजाशी करता. सर्गीचे जाणवाय तुका खरेंच देवाची बिरांत उपजाशी करता. संवसारी जाणवाय तुका गर्विश्ट करता, अहंकारी करता. तुका खरेंच सर्गीचे जाणवाय मेळ्ळा तर तू खालतो जाताय, सादो जाताय, बोडो जाताय. तुका कांय संवसारांतले कांय आशे नाही. पदवी, अधिकार, नांव आनी गौरव, वैभव आनी कितें सन्मान आशे नाही. पूण संवसारी जाणवाय तेंच तुका आशेशें करता. देखून हांगा तुजें जिवीत ह्या सर्गीच्या जाणवाय तुका आसा जाल्यार देवा मुखार तूं कितें म्हणटा ट्रान्सपरंट म्हण येता. कित्याक देव सकट पळयता, देव सकट जाणा, देवाक सगळें कळीत आसा म्हूण तुका समजता ना. तूं देव भिरांतेन जियेताय. मात्र न्ही त्या दाळा देव भिरांतेन जियेतना देवाचे उतार कितें म्हणटा, जो मनीस सरस्परा भियेता आनी ताच्या वाटेन चलता तो भागी ताच्या वावरा सफळ ताका आज ती जाणवाय तुका म्हाका आमकां आसा जाल्यार आमच्या वावराचो फळ आमकां खावंक मेळटलो. त्या वावरा वरवीं साबार जाणांचें जिवीत नंदन जातलें. देखून भाव भयणीन तीच जाणवाय जोडूंक त्याच सरस्परा लागीं आमी मागया. तो दिता म्हणून ताणें सांगलां. जेजू मुखान ताणें ती जाणवाय कितें म्हणून आमकां दाखयल्या. तीच जाणवाय तुका म्हाका आमकां दिवन सर्गीचें रास आमी जोडून ह्या रासवें वांटून घेवंक तसो देव तुका म्हाका आमकां करपा दिवनी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.